सांगोल्डा पंचायत वाठारांत पावसा पयलीं खळयो निवळ करूंक ना म्हूण लोकांनी ग्रामसभेंत सरपंचाचेर फोग काडलो. विधानसभा आनी पंचायत वेंचणुकाच्या आचारसंहितेक लागून खळयो काडपाचें काम करूंक मेळ्ळें ना अशें स्पश्टीकरण पंचायत सचिवान दिलें. आमकां आमचे मळे हाडटले तर चौगांनी भरून वाट ना आमकां तेचेर कितें फायदा. आनी गांडये पळय आतां काल सकाळी रावल्या तांकां वाटो रस्ते करून दितात पंचायत. हांव सांगता परत दिता तुका. तेणे आपले पयशे मोडल्या, तेणे आपले पयशे मोडला. Each ward member have to take in own care is ward. कळ्ळें तुका? आतां कितें सरपंच सगळें भोंवता तेणे आपलें ऑलरेडी केलें, तेणे आतां तेणे आपलो वाडो केलो ऑलरेडी, ताणें आपलो वाडो केलो ऑलरेडी, ताणें केलो. There were two elections, assembly and panchayat election. So code was there. So त्या टायमार टेक्निकल सँक्शन बीडीओ धाडिनासलो कित्याक election code was there. So in all panchayat it got delayed for this year. This year. Goa खेळां प्राधिकरणा कडेन संलग्न नाशिल्ल्या खेळां संघटनाच्या खेळां सर्तींतल्यान खेळगड्यांक कांयच फायदो जायना. अशा संघटनाचेर सरकारान कितें तरी कारवाय करची अशें तायक्वांदो एसोसिएशन ऑफ गोवाचो अध्यक्ष राजू मंगेशकारान मागलां. एसएजी कडेन संलग्न नाशिल्ले गोवा तायक्वांडो फेडरेशन ह्या संघटनेन एसएजीच्याच इंडोर स्टेडियमांत एक सर्त घेतली. असल्या सर्तींत वांटो घेवपी भुरग्यांक स्पोर्ट्स पॉलिसीचो फायदो मेळना. खेळगड्यांच्या मनांत हाका लागून कोफुसांव जाता. अशा ह्या संघटनांच्या वावराचेर सरकारान उपाय काडचो असो उलो राजू मंगेशकारान मारला. आतां जेन्ना एका रजिस्टर खेळांत भुरगे जेन्ना पार्टिसिपेट जातात त्या वेळाचेर तांकां ज्यो सरकाराच्यो सवलती आसा, मॅरीट मार्क्स मेळटात. सरकाराचे ज्यो जेन्ना एसोसिएशनान ऑर्गनायज जेन्ना नॅशनल टुर्नामेंट करता त्या टायमार तांकां पार्टिसिपेट जावपाक मेळटा आनी ती सर्टिफिकेटां, even the participation certificate, forget about the medal winner certificate, even the participation certificate also help them to get the additional marks. आनी गोवा गव्हर्मेंटाची पॉलिसी आसा, एसएजी जेन्ना रिकॉर्ड चॅक करता तेन्ना they verify from the our association, they verify from the office bearer of our association who are registered with them whether this is a registered recognized association. So it is high time that Sport Authority of Goa and Government of Goa should look into all this matter. भुरगे पार्टिसिपेट जाता ह्या इव्हेंटांनी, they are the loser. आमी इतले हे करून गव्हर्मेंटाच्या आदारान आमची स्पोर्ट्स पॉलिसी हाडली and that sports policy is clearly for those organization which are registered recognized. So even this student participating in this event, they will not get a recognition. They will not, their certificate will not be valid certificate. They are not recognized certificate. So I appeal the government to take due note of all these developments which are happening in Goa in the sports arena, in the interest of the student community, in the interest of parents, and they should be guided properly. मंगळाचेर जीवसृश्टी आसा काय ना हाचो सोद घेवपा खातीर नासान 2.5 दशकोटी खर्चून तयार केल्ली मोबायल लॅब सोमारा मंगळाचेर बरे भशेन देंवली. पृथ्वी सोडून एखाद्या ग्रहाचेर काम करपी हें अशे तरेचें पयलेंच मोबायल लॅब. अण्वीक उर्जेचेर चलपी हे रोवराक नासान क्युरियोसिटी म्हूण नांव दवरलां. हो रोवर मंगळाचेर देंवलो आनी नासाचे शास्त्रज्ञाक एक म्हत्वाची मोहीम पुराय जाल्ल्याची खोस जाली. पळयात हो खीण. क्यूरियोसिटी रोवर जो एक बड़े कार के साइज का है, जो उसमें खोद के कुछ खनिज निकाल के वहाँ पर पत्थर मिट्टी की जांच करके ये देखेगा कि क्या कभी बहुत पुराने समय में क्या यहाँ माइक्रोबियल लाइफ थी, तो उसकी कोई सिग्नल्स हैं क्या इसके अंदर. तो इस खोज को लेके ये क्यूरियोसिटी रोवर मार्स पे लैंड हुआ है और तो उम्मीद है इससे ये एक बात जो है इससे जरूर इसमें इसको वहाँ पहुँचने में. और तो 8 महीने की जो ये सफ़र है और कुल अभी 7 मिनट का इसके एटमॉस्फेयर के अंदर का बड़ा मुश्किल सा सफ़र अभी जो अभी अभी जो ख़त्म हुआ है, तो ये जो है वन ऑफ the mission, जो इस तरह के मिशन लगातार चलते आ रहे हैं. जैसे सबसे पहले कुछ लैंडर्स थे, पाथफाइंडर हुआ, फिर स्पिरिट अपॉर्चुनिटी, और फिर कई सारे गए, उसमें से कुछ सफल न रहे नहीं थे और बहुत सारे अच्छे बहुत अच्छे से सफल हुए. इन्हीं में अब लार्जर और मोर इक्विप्ड ये एक रोवर है जिससे ये उम्मीद है कि इस तरह के हमें आंकड़े जरूर मिले, जिससे पता चले कि क्या किसी समय पुराने रिमोट पास्ट में क्या इसमें बेसिकली यही कि वहाँ खनिज की जो है, खनिज या मिट्टी या पत्थर, इन सब का जो है इसमें आंकड़े निकालेगा, जिससे हमें पता चले कि क्या कभी किसी समय अगर माइक्रोबियल लाइफ थी तो उससे जो केमिस्ट्री है उस केमिस्ट्री के सिग्नल्स ढूंढेगा। Bureau report, Prudent media. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमचे www.prudentmedia.in website वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो। इतल्यान खबराचेर हांगाच सोंपता। पळयत रावात प्रुडंट मिडिया। नमस्कार।